देवा दोयाळ काकुतीच्या भोगोस्पापा मोगाच्या बापूय मोडोंग आदवा नाका भुरग्यांक तुज्या सोडनाका ए जेसू हांव काकूट मागता नितोलोय म्हूण पात येता सोर म्हज्या पातकांक कांटावता आयच्यान ती सोगली सांटा मोगाळ भाव भयणीनो एंटोनेटा ग्रेशियस बायल ब्रुनो ग्रेशियसाची रावताली रूम नंबर 22 युनस बिल्डिंग धोबी तलाव 16 तारखेर मेली तिचे पासत तिच्या आत्म्या पासत खेरीत भाशेन आमी ह्या मिसान मागणें करुया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं मोगाळ भाव भयणीनो हे पवित्र रितीन फाव ते परी वांट घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया काळसांतान दुखतोर तेल्यांक बोगसोणें दिवच्याक तुका बापान धाडला सोम्या काकूट कोर सोम्या काकूट कोर तूं पातक्यांक आपूंक आयलाय आपूंक आयलाय क्रिस्ता काकूट कोर क्रिस्ता काकूट कोर आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय सोम्या काकूट कोर सोम्या काकूट कोर सोड पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं रातुया सर्वेस्परा आमी करूंक जाय तें दर एक काम तूंच आमच्या मनान घाल आनी तें करूंक आमकां आदार दिवन तुज्याच बळान तें शेवटाक पावय या आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सोबे पवित्र आत्म्याच्या एकवटांची येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान दुसरे समृद्धीच्या पुस्तका वेले वाचो मोइसेस आपले पुढचे कडेन अशें उलयलो पळय आज जिवीत आनी सूख मरण आनी दूख हांवें तुमचे मुखार दाखोल केल्यांत सर्वेस्परा तुमच्या देवाच्यो ज्यो आज्ञा हांवें तुमकां आयज दिल्यात त्यो जर तुमी पाळशात जर तुमी तुमच्या सर्वेस्परा देवाचो मोग करून ताच्या वाटांनी चलशात जर ताच्यो आज्ञा कायदे आनी नेम पाळशात तर तुमी येतल्यात आनी तुमची संसद वाडटली आनी तुमी भितर सरून तुमच्या ताब्यांत करतल्यात त्या देसान सर्वेस्पर तुमचो देव तुमचेर आशिर्वाद घालतलो पूण तुमचें काळीज पयस कोण सोडून वचत जाल्यार तुमी आयकोना जाशात जाल्यार बुलोवणेच्या फासांक सांपळून दुसऱ्या देवा फाटल्यान वेशात जाल्यार आनी तांची पुजा करशात जाल्यार आयज हांव तुमकां सांगता तुमी सगळीं बोगसोणें नासतना मरतल्यात जॉर्दान नोद उतरून तुमी भितर सरतल्यात आनी आपल्या ताब्यान करतल्यात त्या देसान तुमी चड काळ रावूंक पावची नात
आयज स्वर्गार आनी संवसारात तुमचे विरोध गोवाय दिवंक हांव उलोवप मात करतां. जिवीत वो मरण, आशिर्वाद वो शिराप तुमचे मुखार हांव घालतां. तर जिवीत विंचून काडटात आनी अशें तुमी तुमची सोंसोत सर्वेस्परां तुमच्या देवाच्या मोगान ताच्यो आज्ञा पाळून आनी ताकाच चिटकून जियेतल्यात. कित्याक हातून आटापलोलें आसा तुमचें जिवीत आनी जो देश सर्वेस्परा देवान तुमच्या पुर्वसांक अब्राहमाक, इस्रायलाक आनी इसाकाक आनी जाकोबाक तुमी थंय जियोवच्याक भासायलोलो त्या देसान तुमचें लांब भावक हातूनच आटापलोलें आसा. देवाचें उतर हें जाबाब सर्वेस्पराचेर विस्वास ठेवता तो मनीस भागी. आनी एक पावट सर्वेस्पराचेर विस्वास ठेवता तो मनीस भागी. जो मनीस नश्ट्यांची बूद घेवन चलना वो पातक्यांच्या मार्गार भोंवना आनी अधर्मी मनशाच्या सांगाता बसना तो खरेंच भागी. सर्वेस्पराच्या उपदेशांचेर ताचो संतोश दीस रात ताचे नेम तो मनान नियाळीत आसा. साबा सर्वेस्पराचेर विस्वास ठेवता तो मनीस भागी. वावत्या वाळाचे देगेक लायल्या रुखाक काळा परमणे जातात फळां आनी कदींच बावून पडनात तांची पानां. असल्या लोकांवरी तो मनीस सगल्यो ताच्यो कोरण्यो सुफळ. साबाब सर्वेस्पराचेर विस्वास ठेवता तो मनीस भागी. जिवीत बोथलात म्हणटा सर्वेस्पर सोर्गीचे राज लागीं पावला. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. लुका परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक मुळे मनशाच्या पुतान जायतें सोंसूंक जाय. जाणट्यांनी, याज्ञिकांच्या वडिलांनी आनी धर्मशास्त्रांनी ताका भायर रावंक जाय, ताका जिवेशी मारूंक जाय आनी तो तिसऱ्या दिसा जिवोवन जावंक जाय. मागीर ताणें सगळ्यां लागीं उलोवन म्हळें, कोणाक म्हजो पाटलाव करूंक खोशी आसा जायत ताणें आपणाकूच पाट करची, दिसाच्या दिसा आपलो खुरीस घेवचो आनी म्हज्या फाटल्यान येवचें. कित्याक आपली जीण सांबाळूंक सोदीत तो मनीस ती ओगडायतलो, पूण म्हजे खातीर आपलें जिवीत ओगडायता तो मनीस तें सांबाळटलो. म्हूण तो साको संवसार जोडीत आनी आपलोच इबाड वो आपणाचेंच गोरटान करीत जाल्यार मनशाक कसलो आदाव. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, मोइसेस आयच्या पयल्या वाचपान सांगता की आमकां देवाचो आशिर्वाद आनी देवा कडसून जिवीत जाय जाल्यार आमी हें मेळटलें आमकां आमी देवाचो मोग केल्यार. हें मेळटलें आमकां आमी देवाच्यो आज्ञा पाळल्यार. हें मेळटलें आमकां देवाच्या वाटांनी आमी चल्ल्यार. मोग करुया देवाचो, आज्ञा ताच्यो पाळुया, देवाच्या वाटान चलुया आनी देव दिता तो आशिर्वाद आनी जिवीत अणभवुया. आनी शुभ वर्तमानान जेजू आमकां सांगता की ताचो पाटलो करूंक आमी आपणाकूच पाठ करूंक जाय. दिसाच्या दिसा आमचो खुरीस उबारून ताचे फाटल्यान वचूंक जाय. वय मोगाळ भाव भयणीनो, हे कोश्टी येतात ते आमचो खुरीस उबारूंक जेजू फाटल्यान वचूंक कृपा मागुया. आमेन.
सर्वेस्परा सृष्टीच्या रोचणारा उदारपणान ओंडो बेटोयताव प्रिथुमीन दिला मुनच्या वावरान केला तो सातलो जिविताचो उंडो सासना सासनांग सासना सासनांग सासना सासनांग देवाक सोय सोय सासना सासनांग सासना सासनांग सासना सासनांग देवाक सोय सोय सर्वेस्परा सृष्टीच्या रोचणारा उदारपणान दाखसोरो भेटोयताव दाखवालेन दिला मुनच्या वावरान केला तो सातोलो आत्मीक पिवोन सासना सासनांग सासना सासनांग सासना सासनांग देवाक सोय सोय सासना सासनांग सासना सासनांग सासना सासनांग देवाक सोय सोय म्हज्या भाव भयणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपतवेदारा देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेस्पर मानून घेवं सर्वेस्परा आमच्या बापा तुजे पवित्र वेदीचेर भेटोवंक आमी आदल्यान त्या देणाचेर प्रसन्न जावन तुजी दयाल दिश्ट घाल ताचे वरवीं आमकां भोगसण मेळूं आनी तुज्या नांवाची मोहिमा वाडो क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं आमची कालसां उबारल्या सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपतवेदारा आनी सासनाच्या देवा सतकाली आनी सर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आमचे कुडीक आमी दोनवण दितना अवगुणाचें तूं बळ मोडटाय आमची मनां उंच उबारताय वेगवेगळे सुगूण वाडयताय आनी क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं सासनाचें इनाम आमकां दिताय त्या जेजू उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगलो दळबार तुजी तोर मोहिमा वाखणटात तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायतां पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस्पर तूं स्वर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवान सर्गी तुका सोय सोय तुका सोय सोय सर्गी तुका सोय सोय तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय सर्गी तुका सोय सोय तुका सोय सोय बापा करोस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ती देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खुशेन कश्ट मरोन सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुळे ओ
तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर उंची. तेचपरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी आंतले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत, पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक कोरात. बावताचो घूट पुरगोटुया, जेसू मेलो, जेसू जीवन जाला, जेसू नव्यान येतलो, जेसू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी ईश्वरपणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बायेमून बापा, ऑस्वर्ड आमच्या गवणी बापा आनी सगल्या यात्निकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरो वासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवन जुसे तिच्या पोती सांगाता, भाग्यवन धर्मदूता आनी सतकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहीमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोतवेदार बापा, सोर वंडून आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोरबुंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दीत घेवन म्हणया, आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दीस पडटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक मोक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तालदेन पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरबोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवांशान ओत्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकातांतली वाटाय. कित्याक रासवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिसकात आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोज येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतोल्यांक सासणाचें जिवीत
मेळू सोमया जेसू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी सेवूंक वेताव ती आमचे सोडटी आनी खास हाडिना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणांगा पयल्यान ती सुभागी सोमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली मोगाळ जेसू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां तुका म्हजे सवें घेवंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुका साक्रामेंतान घेवंक म्हाका जायना देखून म्हज्या काळजान ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण हांव तुका विंगेंत येवकार दितां तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव तुजे सोरशिलो पयस जावंक केदींच निर्मी नाका सोमया जेसू ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावोंक ये म्हाका फावोनूय सोमया घेवंक म्हजे थंय तुका उलोय बोगोळे कुतोर म्हाका फावोशें कोर सोर्गी तुझे शिवासन तुराय तुका सोरकोन तोर कोय आयलाय तू देवून किरकोळ पातक्या पासून सोड पदवेदारा आनी काकुतकारा देवा तुजो मोग सगळे रुचणेक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरस हाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचें मागणें तूं दुयेनाय ही पिडा पसरल्या ती थांबून आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्तांव हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्तांव हें प्रार्थना आमी कोत्तांव क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं प्रार्थुया देवा आमच्या मोगाळ बापा तुज्या हातांतलें सुर्गीचें देणें उपकारी काळजान आमी हातांत घेतलां ताचे वरवीं पातकाचें बोगसणें आमकां मेळूं आनी सासणाचें सूख आमी सोडूंक पावूं हें आमी मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नांवीं सर्वेस्पोर तुमचें सवें आसूं सोडपोतवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचुनियात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा संवसार सोंपोपर्यान तुमचे सांगाती हांव आसां बापान म्हाका धाडला तसो तुमकां धाडटा पवित्र आत्मो घेयात ताच्या बोळान सूख दिन देसान सगळ्याक मोजे गोवाय जायात संवसार सोंपोपर्यान
तुमचे सांगाती हांव आसा. मोगाळ भाव भयणीनो, देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचे भरपूर बेसांव उठोवं. आमेन.